भुरग्यांनो, पाऊस बरोच पडटा न्हू, नुस तेली काय येना. आई तर सद्दां रोस करता, म्हाका तर जेवण कशेंच चलना. नुस्त्या शिवाय जेवण चलता? तर आज हांव तुमकां अशीच एक काणी सांगतलें. काणयेचें नांव जावन आसा सांगटून कुळ्ळी धरली. एक गांव आशिल्लो, त्या गांवांत सांगटू आनी ताची बायल रावताली. सांगटूक नुस्तें नासलें की जेवण चलनाशिल्लें. शिवराक जेवण म्हळें काय ताचें तोंड वांकडें जातालें. एक दीस सांगटूच्या बायलेन दाळीचो रोस, किल्लाची भाजी आनी सोलकडी केली. जालें शिवराक जेवण न्हू, सांगटो सामको बेजारलो. तो बद्द व्हाळार गेलो. व्हाळार आसो रसलो. एका भिंडिरे मुळांत धूल आशिल्ली, तातूंत ताका एक कुल्ली दिसली. तिका पळोवन ताका खोस जाली. लागींच आशिल्ली माडाची चुट्टी काडून ताची घरी केली. ताका एक गाय मेळ लावन धुलीक खार धरलो आनी म्हणपाक लागलो, यो कुल्ले यो, बगले की यो, यो कुल्ले यो, बगले की यो. कुल्ले गायकुळाचो वास येतकच ती बुल्ली आनी ल्हव मुखार येवपाक लागली. सांगू तिका घट्ट धरली आनी चिड्डिली आनी वयर काडली. खुशीन कुल्ली घेवन घरा आयलो. ताचे बायलेन ताका कुल्ली बरी भाजून दिली. सांगटून ती खाल्ली आनी तो दोशी जालो.